ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा, आमी जाणा 14 तारखेक मतदान जाल्ले आसा आनी ह्या मतदानाच्या भितर जायती लोकांक आमिशा दाखोवपाचो प्रयत्न केलो, मतदारां भितर पयशे वाटपाचो प्रकार घडलो, बाकीच्यो आमचे जे पुलिसांचो बळाचो उपयोग करून आमचे काँग्रेसीचे ब्लॉक प्रेसिडेंट प्रलया जावं तो आगोंदे खातीर आमचो कार्यकर्तो काम करपी पंकज फळदेसाय हांकां खूब जाणां पुलिसां कडेन धमक्यो आयल्यो, तूं भुताचेर रावनाका हे सगळे रणगुंडी जावन गेली आनी बरे पद्दतीन आमी अशें म्हणपाक हरकत ना की बरे पद्दतीन मतदान जालें म्हणून. तर आयज कालच्यान आमकां सातत्यान फोन येतात, कांय जाणां कडच्यान फोन आयले की जे लोकांले बॅलट जे आसा वोटींग काणकोणांत जवळ जवळ 840 बॅलट पा, ह्या सगळ्या लोकांक आमिशा दाखोवपाचो सत्ताधारी पक्षा बरोबरच बाकीचे जे कोण रावलात जे आजी माजी आमदार तेय बी लोकांक फोन करून आमिशे दाखयतात, आमी तुमकां बॅलटाचे मत मारून आमकां दाखयात, आमी तुमकां पयशे दितात किंवा सरकारी हाचो दुरुपयोग करतात. आनी हे सगळें करतना आमी काल आरओ कडेन जावं जे अधिकारी आसा तांचे कडेन लिस्ट मागल्या की कितले लोकांक बॅलट आसा, जाल्यार तेणी आमकां दिवपाक म्हणून आमी दिनात, हरकत ना आमकां दिली म्हण हरकत ना, पूण आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावपाचो आमचे कडेन एकूच पर्याय आसा, ते म्हणजे प्रेस माध्यम जावं मिडिया, हातूंतल्यानच आमी लोकां मेरेन पावपाक सोदतात. हे सगळें चलतना आमचे कडेन कांय रिकॉर्डींग आयिल्लें आसा कशा पद्दतीन जे आजी माजी जे पी ए बी ए फोन करून लोकांक धमकी दितात, तूं मतदान करना जाल्यार तुका ट्रान्सफर मारतले किंवां तूं हें करना तें करना जाल्यार करतले, आमिशाय दाखोवपाचो प्रयत्न करतात. आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांक सांगपाक सोदता जे बॅलट मतदार आसात तांकां तुमी भिनाकात, आमी सैदवूय तुमचे बरोबर आसात, खंयच्याच पद्दतीचे जे तुमकां धमकी दिले तुमी भिनाकात, सरळ आमचे कडेन येयात आनी आमी तुमकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न करतले. आनी आमी तुमकां ह्या माध्यमांतल्यान हेय अपील करतात, जे तुमकां बरें दिसता, तुमकां दिसता काणकोणची उदरगत जावपाक जाय, काणकोणचो मुखारलो वाठार हे जो वाटचाल आसा जी उदरगतीच्या वाटेर वचपाक जाय, आमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळपाक जाय, काणकोणाक डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, विकास जावपाक जाय, गांवगिऱ्या वाठारांक उदक पावपाक जाय, गांवगिऱ्या वाठारांक रस्ते पावपाक जाय, हे जर सगळें करतले जाल्यार तुमकां कडेन नमळायेन मागता की जना शिवाय किंवा काँग्रेसी शिवाय आज पर्याय ना, तेन्ना तुमी जे बॅलटाचे मतदान करतना विचारपूर्वक मतदान करचे, कसल्याच आमिशाक न बळी पडटा, कसल्याच दबावाक न बळी पडटा, तुमी जे तुमचे बॅलट जे आसा ते जनार्दन भंडारीच्या काँग्रेसीकच मतदान करचे आनी जनाक परत एकदा विधानसभेचे जनाक एकदा विधानसभेचे नेतृत्व करपाक धाडचे. एक आमचो कार्यकर्तो म्हणजे जो एक सरकारी कर्मचारी आसा ताका काल एक फोन आयलो आनी ताका सांगपाक लागलो तूं काम करतलो हें करतलो, खरेंच तो आमचे खातीर काम करतलो, आमचो मतदार आसा तर कडेन, ताका ताजें रिकॉर्डींग आमचे कडेन आसा, कारण तो गोवर्मेंट सर्वंट आसले कारणान आमी ते कांय पुरावे तुमचे मुखार दवरपाक शकना, पूण आमी सरकाराक शिटकावणी दितात किंवां जे उमेदवार आसा ते शिटकावणी दितात असले प्रकार करनाकात. घडये तांकां दिसता तुमकां मत मते मारतलेच, तूं तांचे दबाव कितें हाडटा, दबाव हाडटा हाजे अर्थ आसता तुमी भिलात, सरकारी कर्मचारी तुमचे बरोबर नात हे ताजी गवाय जाता, पूण तुमी भिलात म्हूण तुमी हे धमकी हाडून तांच्या कडच्यान मतदान करून घेवंक सोदता. पयशाचो निश्चित कोण मत मार आपूण तुका 15,000 दिता, मत मार आपूण तुका 10,000 दिता, अशेंय रिकॉर्डींग आसा, आमी हवे उलयना, रिकॉर्डींग आसा, पूण फक्त कितें आसा प्रायवेसी दवरची पडटा एखाद्या कर्मचाऱ्याची, कारण फाल्यां ते तांकां त्रास करी कोण ना मोगी आसा, पूण योग्य वेळार योग्य उत्तर दितले आमी, जेन्ना आमी सरकार सत्तेर येतले आमचे निश्चित आयल्यांक जमा त्या वेळाचेर योग्य वेळार योग्य उत्तर आमी त्या जे ऑफिसर आसा जावं जे बाकीचे कोण आसा तांकां दितले आमी उत्तर. इलेक्शन कमिशनाच्या जी टीम जी न्यू जी काणकोणची टीम आसली पळय ऑफिशियल स्टाफ ते बी बऱ्या पैकी काम करून निवडणूक बरी प्रक्रिया हाताळली, तांकां लागून तांकां देव बरं करू म्हणटा. आज आम्ही एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतला ती इतल्या खातीर कित्याक एक जेन्ना कॅन्डिडेट जाता खंयच्या पार्टीचो कॅन्डिडेट आसता ताका सगळे डिटेल्स मेळपाक जाय, तशेंच वोटर लिस्टाचे रोल मेळटा तसोच जो बॅलट पेपर वोटिंगाचो लिस्ट आसा ते बी मेळपाक जाय, पूण काही कारणा मुळे थोड्या लोकांक मेळ्ळे जे बीजेपीचो कॅन्डिडेट आसलो आजी माजी आमदार आसले जे पयशेकार आसले तांकां मेळ्ळे, पूण आमच्या सारक्या जे सामान्य घरांतले जे हे करताले पळय कॅन्डिडेट आसले तांकां दिलना, पण आमी वायट धरना नो प्रॉब्लेम, पण तेतूंतल्यान हांव आमचे प्रसार माध्यमांतल्यान एक इतलें सांगूंक सोदता जे बॅलट पेपर वोटींग जे आसात करपी आसात तांकां इतलें सांगूंक सोदता थंय प्रामाणीकपणे तुमकां जो जाय तुमकां जो आवडटा त्या मनशाक तुमी वोटींग करात. आमी तुमचे कडेन पावपाचो प्रयत्न केलो, पूण ह्या एडमिनिस्ट्रेशनाचे आमकां सारको कॉर्पोरेशन मॅन लिस्ट मॅन आसा आमकां कॉन्टेक्ट करूंक शकना, तरीक तुमकां कोणी अडी अडचण हाडटा तुमकां कोण त्रास करता धमकी दिता ते आमचे नदरेन हाडया आमी तुमचे आसतले, तेन्ना इतलें सांगता
हाँ तो बैलेट पेपर वोटर्स पोस्टर पोस्टल बैलेट पेपर वोटर्स हमें तेजी सकता हूँ कालेका कांग्रेस पक्ष कांग्रेस पक्ष सरकार